Christianity is the best religion to mankind. Humanity. హ్యుమానిటీ ప్రాజెక్ట్ 529 అంత వమ్మంజూర్ చా రొనాల్డో బొచ్చి అసహాయక స్థితి అమీ వివర్సిల్ది కాలు మనస్తు రొనాల్డో చా నో వ్యాగర్చే ఆశీర్వచన చి రీత్ విగర్భ పని సోలోన్ వెలి హవే ధర్మార్థ కార్య నిర్వాణ సోలోన్ వెలే ధ్వనివర్ధకి హ్యుమానిటీ సంస్థ తర్ఫెను ఉదక్సుందిలే కుట్మదరంచా సెజార్చంచా ఫిర్గస్ గరంచా అని దానించా కుమ్కెన్ మనస్తు రొనాల్డాన్ హే గర్ బంద్లా ह्युमैनिटी संस्था तर्फेन ह्या नोव्यागर्चा बंदपाचा कर्साक रुपोई 2 लाख आमी हातांतर खेल्यात घर आमकां शीत सुदिना बिडार आसल्यार पावना पोटा खोखो नेसोंग पापो भोव गरज आनी ह्या खातीर वावर करीजय पडटा रोनाल्डाचे समस्ये समजून ह्युमॅनिटीज संस्थे मुखांतर ताका रुपोई 2 लाख मौल्याची नवी रिक्षा घेवन दिल्या ह्या रिक्षार दिसपट्टो ग्रास जोडूंक ताका सुलाभ जातले मुखले ताचे आनी ताच्या कुटुंबाचे जिवीत सुकाळ जावं दी म्हूण आमची आशा आनी आमचे मागणे जावन आसा नव्या रिक्षाचो संपूर्ण ऐवज दान दिल्ल्या मानेस्त लॅन्सी पिंटो कुलशेकरांच्या कुटुंबाक आमी आभारी जावन आसा मानेस्त लॅन्सी प्रस्तुत कतारांत वावर करन आसा हाच्या आदी ह्युमॅनिटीज संस्थेक तांणी मोठो सहकार दिल्लो आसा जायते जण दानी अभिमानी आज ह्युमॅनिटीज संस्थे संगात आसात त्या देखून आमकां जायत्या गरजेवंतांक संगात दिवंक कुमो करूंक साथ जालां मात्र न्ही ह्या समाजा वयर एक बरो प्रभाव पडते आसा तुमचो आमचो संगात असो सुमुंदर सुनसोंक तुमच्या बऱ्या मनाक तुमच्या सॅक्रिफिसाक देव तुमकां जरूर प्रतिफळ दितलो जर कोणी ह्युमॅनिटी प्रोजेक्ट 529 रोनाल्डोचो तो व्हिडिओ पळोवंक ना तर त्या व्हिडिओची ल्हानशी झळक तुमच्या मुखार हांवें ताचे कडेन मस्त रडोवन मागलें हांवें म्हाका खूब आदार ना मस्तो हांव चलवलां म्हाका म्हळ्यार पिडे आसा सॉरी आसा आनी म्हजे प्रायवंत हांवें एकल्यान तें घडोवन जाय जें कामां हांवें ड्रायविंगाचें काम करचें 20 वर्सां जावन टॅक्सी चलोवन आसा आतां एक कंपनीन ते ड्रायवर जावन काम करता ल्हान हातून आतां काम ना म्हाका पर लॉकडावनच्या टायमार पाद्रेपान म्हाका कुमो केल्ले इल्ली जेवणाचे तांदळाचे हाची पुरो ताच्या उपरांत ह्युमॅनिटी गेलो ह्युमॅनिटीन उपकार बसयतलो ताणें बसयले ताणें कुमो करता म्हणून तशें ताच्या उपरांत इल्लेशें काम जावन पोर स्लॅब जावंक काडलें म्हज्या कडेन पयशे नातिल्ले मागीर वचून हांव ह्युमॅनिटीच्या रोशन सरा कडेन हांव वचून परत मागे लागलो तो म्हणालो भिये नाका हांव आसा आमचे दानी आसा तूं कांय भिये नाका तुका घर एक बऱ्या तरान बांदून जे बरें हांव करून दिता म्हणून प्रस्तुत रोनाल्ड सोरियासीस म्हणल्या खातीच्या पिडेन कश्टात ताका थोडे पावटी आंगार अशी कोरोज येता की कोरपिताना रगत आयिल्लें आसा ही पिडा घेवनूच ताणें वावर करी जाय पडलां ह्या पिडे वरवीं ताणें जेवणा कणान ती पोत करी जाय पडलां मानेस्त रोनाल्डाक पियोवण्याची वा इतर वायट सवय ना तरी आर्थिक रितीन जिणयेन तो सलवला ताच्या पतिणेची भलायकी बरी ना सदांय ती वखदांक येता तांच्या काजार जावन 8 वर्सां जालें भुरग्याचें देणें तांकां लाबोवंक ना ताचो बापूय देवादीन जावन 15 वर्सां जाली ताची आवय प्रायस्त जावन आसा 7 वर्सां तावन व्रत्तेंत ड्रायव्हर जावन आसच्या मानेस्त रोनाल्डा लागीं स्वंत वाहन ना दुसऱ्यांच्या वाहनार तो गळता ह्या वर्साच्या सुरविल्या पावसाकत ताचे पोरणें घर पडलां रिपेरी करच्या हांताक तें घर नाथल्लें 5 सेंस जागो रोनाल्डाच्या नांवार आसा आमकां मानेस्त रोनाल्डाची परिस्थिती सविस्तर तरान विवारसून ताका ह्युमॅनिटी तावन व्हड मापान कुमोक मेळोवंक कारण जाल्ल्या वा मंजूरच्या विगर बापांक आमी देव बरें करूं म्हणटा नांव तुबारी अपुरबायचे अर्थावरीत ह्युमॅनिटी मनशापण सकळ धर्मप्रास वर्त धर्म मनशा धर्म ह्युमॅनिटी म्हणले नांव तुमच्या संस्थेक दवर न्हू तुमी मनशापणाची जायतीं बरीं कामां करतात आनी हांवें हांगा थावन थोड्या दुबळ्या कुटुंबांक रेकमेंड केल्ल्या वेळार रोशन ताच्या पंगडान बारी संतोशान उदार म्हणून खुशयेन आनीक हरियभट्या फोन करतनाय बारी पोलायट उलोवणें जावन दी एक मायमोग एक एकदारसो गौरव अभिमान एक बरें उलोवणें हें सगळें म्हाका पसंद जाता आनीक थंयसर आमच्या दुबळ्यांक की तुमी सड्डू कश्टान घालनात सुलाभाचे वाटेन तांची कामां तुमी करून दितात हें बारी व्हडलें महान काम म्हाका ह्या कामा ती व्हरत अभिमान आसा संतोश आसा सर रोशनाक आनी सगळ्या पंगडाक हांव बरें मागतां आनी तशें म्हणटा आसतना तुमी हें काम करचें आपणें हें रियल ग्रेट काम महान काम देव तुमकां बेसावन दिवन दी आनी तुमच्या कामांत तुमकां चडांत चड तृप्ती दादोसकाय संतोश लाबोवन दी म्हूण सांगून हांव मागून
तुमकां बरें मागून हो अवकाश करून दिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं. आनीक ह्या प्रस्तूत परिस्थितींत आमचो रॉनी तो इपिडेस्त ताची आवय प्रायची ताची बायली किपिडेस्तच ताचे घर पडोवंक जाल्लें आनी ह्या संदर्भाचेर आनीक गरज पडल्यार तुमी कुमो करता म्हूण सांगलां. हांवें फिरकत जेतावन 15,000 रुपया ताका दिल्यात आनीक ते हांकां कागदां बरोवन इल्ली कुमोक हांवें हाडयल्या. सादी मनशां खालती मनशां उपकारी मनाची मनशां दी आनी ह्या संदर्भाचेर तुमी तांकां दिल्लो आदार उठलो एक आदार तांकां उपकारी मन आसा. आनी तांच्या नांवान हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी प्रत्येतरान म्हज्या फिरगजींत थोडे दुबळ्या कुटुंबांक हांवें रेकमेंड केल्या वेळार तुमी तक्षण स्पंदन केलां, तांकां आदार दिला आनी तांकांय तुमचे ती उपकारी मन आसा. तांच्या नांवांनी हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.